back to my channel Fernandez family in UK. कशी आहे तुम सगळी? आम्ही बीन बरी आहे. आणि किती सांगतले ओके त्या दिसा तुमकां सांगलेलें हांयें व्हिडिओ केला तेतून हांव तिसऱ्या सुकी कोत्ता म्हूण सो त्या दिसा सांगलेलें हांव तुमकां शेअर कोत्ता म्हूण मगे तिसऱ्या सो हांव तुमकां म्हगेलो तिसऱ्याचें सुकी हांव तुमकां शेअर कोत्ता व्हिडिओ. सो तेचं हांव तिसरी क्लीन कोत्ता आनी क्लीन कोन्न जालें म्हणटकीर तें उदक उरता तेजेर हांव तें धुयता. सो हेचें बरें इजी आहाय अशें करून गोंय आमगे अशें करून काडपा पडटा पूण एक अशें करून आहा हेचें गोंय तुगे एके पाटी दोनी एकूताय चड मास आहाय जाल्यार दोनी घालताय पूण एकू सायडीन आहाय म्हणटकीर एकू घालताय थोडी मातशी ओपन जालें नाय. नॉर्मली हांव बाजारांत गेलें जाल्यार मातशी लेट जातरी ऑल टायम केन्ना मागीर अशें करून हेल्प करता मातशें मागीर तो मातशें हेल्प करतरी मागीर मागीर मातशें फास्ट जाता. सो मुको जायना म्हणून म्हाका वॉल्टान हेल्प केली जाय एके पाटी हांव करता. सो तेन्ना म्हाका मुको जायना म्हणून तेन्ना ओपन करून दिलें म्हाका. सो हांव क्लीन करून जालें म्हणटरी तें उदक आहा चोय उदक तें हांव मातशें गायटा स्टेन करता. सो तेजे मागीर अशें कचरो उरता तो मागीर हांडेचोय कलर सेम उरता मागीर तेजे त्या उदकान हांव मातशें कोतून धुयता. आनी उदकान टाकून आतां हांव सगळें मातशें मागीर तयार करता. हांवें ऑल्टराक सांगलां म्हाका कांदो कातून दी म्हूण तिसऱ्यान सुकी करपा लागून सो तो म्हाका हेल्प करून दिता. तिसरी करची ना पयलीं हांव सगळें रेडी करून घेता म्हाका मागीर म्हाका करपा इजी पडटा म्हणून. सो हांवें गॅस ऑन करून गेलें फ्रायंग पॅन दवरलो आहा कढाई टायप अशें तुमकां येता. सो हांव तेल घालता मातशें तापलें जाय तापतरी मागीर जितले कांदो घालता तितली मातशें बरें जाता. सो कितें जाता भाजतरी मातशें थोडो जाता न्हू ताका लागून सो कांद्याचें मातशें टेस्ट येता बरो. आनी सगळें रेडी करून दवरलें पयलीं कांदो टमाट कोरिएंडर चिली तुमकां जाय तशें करून घालपाक जाता. तुमकां बारीक पीस करून घालपाक जाता नाजाल्यार अशें करून घालपाक जाता नाजाल्यार हाफ लेगीत करून घालपाक जाता.
मातशें तेजेर धाकून लायता आनी धाकणें लायता आनी मातशें स्लो हेजेर तो भाजून घेता. सो हांव नॉर्मली ना वायट कांदो यूज करता, पूण पयर वॉल्टर आवडीन गेलो तेन्ना ताणें रेड ऑनियन हाडलो, सो तो हांव यूज करता आतां. सो तुमकां दिसतलें मातशें कांदो रेड जाला सो मातशें हें जाता मागीर ब्रावनीश हें जालें म्हणटरी तितूंत तुमी हें घालाय टमाट घालपाचें. थोडे टमाट घायनाय, थोडे टमाट घालताय. एक हांव घालता टमाट सेम मातशें तें भाजून दी. कांदा आनी टमाट मातशें भाजून गेले म्हणटरी तितून हळदी पिठी घालता. आनी ग्रीन चिली घालून म्हणटरी हांवें क्लीन करून दवरलो तिसऱ्यो आहाय ते तिसऱ्यो हांव तितून घालता. So घाण जालें म्हणटरी हांव मातशें मिक्स करून घेता. जें उदक दवरलेलें तें हांव चड न्हू, तुका जाय तितलें प्रमाणे तुमकां कळटलें क्वॉन्टिटी तुमकां कितली जाय ती. सो तुमगे आनी हांवें येदेशें तें मीठ लायन दवरलें आनी ते म्हाका आनी येदें जाय म्हूण, सो हांवें तितून आनी येदेशें उदक घालता. त्या उदकाचे त्यो शिजोवन येतले. टेस्ट चोयाय, मीठ जाय जाल्यार मीठ तुमी घालाय, सॉल्ट तुमकां. सो म्हाका नाका कितें हांवें तांकां मीठ लायन दवरलो आहलोलें. सो मातशें तें शिजोवन दी, एक 10 to 12 minutes अशी ती मातशी शिजोवन दी. ओडो वॉल्टरान सोय कापलोली, सो फ्रेश आहा ती. फ्रेश घायल्यार मातशी बरी जाता. सो ती हांव मागीर हें जालें म्हणटरी घालता. सो चोय तें ड्राय जावन येयलें, हांवें 15 minutes दवरलोली. सो तितून हांवें सोय घायला आनी कोरिएंडर घायलो आहा. मातशें सुप्पा येता तेन्ना तो सोय घायली न्हू जाल्यार मातशें अशें करून बरें हें वता. सामकी ड्राय करून तो सोय घायली न्हू सामकी मातशें अशें करून चड ड्राय अशें मारता ती अशें करून तिसऱ्या बरें अशें करून फ्लेवर अशें करून हें जायना. आनी गॅस बंद कर मातशें दवर. सो आमगे सगळें काम कोणाचें हिंग बसलो आहलें आनी हय आनी हांवें म्हगेलो तिसऱ्यांचें सुकी तुमकां शेअर केला. केस जालें तें म्हाका कमेंट करून सांगाय. आनी तुमकां तर तुमी बीन कोत्ताय तें म्हाकाय बीन शेअर कराय, हांव बीन कोत्तलें ट्राय कोत्तलें तिसऱ्या सुकी तुमी कितको कोत्ताय ती. आनी तुमकां तो आमगे व्हिडिओ लायक जाता जाल्यार शेअर, लायक, सब्सक्रायब, हिट द बेल आयकन आनी कमेंट्स कराय केस जालें तें. आनी दुसरी म्हणल्यार थँक्यू व्हेरी मच
कोण म्हाका सबस्क्रायब केलें ते म्हगे चॅनला थँक्यू तुमकां काजन्सान दिन वाचता आनी मेनली म्हणल्यार स्पायनला तेकाय बीन काजन्सान दिन वाचता हांव तेका कित्याक तेणें तेगे व्हिडिओ म्हगेले चॅनलाक शावट आवट केलें म्हूण थँक्यू वेरी मच आनी हेच भाशेन म्हाका तुमगेलो सपोर्ट दियाय म्हगे चॅनला सपोर्ट कोराय आनी हय हेच भाशेन म्हगे चॅनला तुमी सपोर्ट कोराय आनी तेकाय बीन सपोर्ट कोराय तेगेलेय चॅनला तुमी सबस्क्रायब कोराय आनी जे कोण म्हगे व्हिडिओ चोयता आनी सबस्क्रायब कोन्नाय न्हू तेंय बीन मातशें सबस्क्रायब कोराय आनी हय मोग आसदी